परम पुरुषोत्तम कृष्ण आणि गुरु परंपराचे सकट गुरुजनांक बंधन करणं ऐची सूचना मी स्टार्ट करूया. ओम ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मुह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. यं ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्रमरुतः सुन्वन्ति दिव्यैस्तवैः वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यं सामगाः. ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनः यस्यान्तं न विदुःसुरासुरगणाः. देवाय तस्मै नमः देवाय तस्मै नमः. हरे कृष्ण. आयचे सेशन केलेले पुरा जनाक भागवत पुराण कोंकणी टीमातुलाना स्वागत करता. लास्ट सेशन अंतू 14 डिसेंबर अंतू आमका हिज ग्रेस बलराम किंकरदास प्रभुजी आमका श्लोका 1 to 11 चे एक्सप्लेनेशन दिलेलं असा. धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्राचे हर एक पात्रधारीले आमका एक डिटेल विवरण दिलेलं असा. आज ताजीचे नेक्स्ट वर्सेस श्लोका 12 to 19 आमका एक्सप्लेनेशन दिवच्या येता असाचे आमगे पुरा जनाले फेवरेट सखी चरण दीदी तांगेल हांव इंट्रोडक्शन दिता. हंगेले कार्मिक नावे होंगेनु श्रीमती सविता महेश कुल्लूर म्हणू. हंगेले बमनल नावे हिज ग्रेस मुरलीधर चरणदास प्रभुजी. हंगेले हनी उर्चे दामोदर देश दुबायंतू आणि टीचर ट्रेनिंग कोर्स 1 आणि 2 केलेला असा मायापूर इन्स्टिट्यूट भक्ती शास्त्री तोलाना. आणि जोनल कोऑर्डिनेटर बी दामोदर देश यात्रा चरडू आले हातीचे जोनल कोऑर्डिनेटर जाऊन बी आशिल असाच्या. आणि राजविद्या बुक फॉर दामोदर देश यात्रा चरडू खातीर कॉन्ट्रीब्यूट केलेलं असा. हंगेल प्रोफेशनली शी इज अ CA इंटर पण हाऊसवाईफ तानी. शी इज ऑल्सो प्रीचर इन दामोदर देश यात्रा स्त्री संघांतू. सो तुमका हे अंतू भितर सेशन अंतू आज एक्सप्लेनेशन करका म्हणून तुमका रिक्वेस्ट कर. हरे कृष्णा माताजी, थैंक यू सो मच. हरे कृष्णा अंगमेळल सक्कड बांधवा तंक मिगेला प्रणाम संतास. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. नमः ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Sakdanke Miguel Pranam sir. So Matajin Sangil Manke, Pulipan Puli Paicha session Adakunu Ami Bhagavad Gita as it is Subodhini, Gita Subodhini based sessions Jatasam. तुम्ही इस्कॉन देवस्थानाक चमकलारी तुम पळोवचे पुरकी सकाळीची तांगेला केन्नाय मंगळारती असता मंगळारती जत्तरी केन्नाय भागवतम वाजिताची भागवतम रेग्युलरली एव्हरी डे श्लोका बाय श्लोका वाजिता असताची आता लॉकडाऊन नंतर इवन झूम आणतोय डेली आमका यांगा सेशन्स असता नित्यम भागवत सेवया म्हणून रेग्युलर कंटिन्युअस जावन भागवतमाच्या स्कंद कंटिन्यू श्लोकास कंटिन्यू करता असता एव्हरी डे तशीची हे भगवत गीता ऍज इट इज गीता सुबोधिनी बेस्ड श्लोका वाईस भगवत गीताच्या डिस्कशन हंग मेनली हे बुक अंतु इस ग्रेस गौरांग दर्शन प्रभुजीना गीता सुबोधिनी म्हणले एक बुक कस हंग पण दाखित अस अंत दकून बेस जावन या डिस्कशन या बुक अंत कश म्हळारी प्रभुजी मेनली द एक्सप्लेनेशन्स ऑफ हिज डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद इस्कॉनाच्या संस्थापक आचार्य श्रीला प्रभुपाद तांगेले एक्सप्लेनेशन भगवत गीता यथारूपादकुनु आणि आचार्य जाल कमेंट्री मेन जावनु श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर आणि बलदेव विद्याभूषण तांगेला कमेंट्रीज दकुन आचार्य असताना कसं सांगला एक्सप्लेनेशन्स कसं दिला भगवत गीता वैरी म्हणला जे श्लोका वाइज डिस्कशन्स अंतू सांगता असताना हायलाइट करून So last session antu 1 to 11 shloka jalalasa. आता मी आजची सेशन अंतु 12th दकुनु 19th श्लोका चॅप्टर 1 नाच्या पळोच्या वत्तासाची मक्का आ वैकलल तितल्या आणि अंत वज्जिलल तितल्या भगवत गीता यथारूप दकुन अर्थ कोण घेतील तितल्या आ सांगू प्रयत्न करता तुमगल सकडाले मलगड्याला आशीर्वादू आणि दाखलाल प्रार्थनेनं हव्या प्रयत्न करता सांगू का या ऍक्च्युअली देवान सांगिल तसल पद कृष्णान स्वयं तगेला मित्र अर्जुनाक रणभूमीर सांगिल तसल पद या आजी आम्ही एका अंग बैसून ताजे विषय चर्चा करची म्हळ्यार एक व्हड भाग्य तका भागवत पुराण कोंकणीक या म्हाका एक सेवा दिलेला का मस्त मस्त धन्यवाद सांगता सर आणि हिज ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी के तांगेल चरण कमलाक नमस्कार करता सर हरे कृष्ण सो गीता महात्म्य तुम चंद कोण आता गीता महात्म्य आणि बार दकुन 19th श्लोका पठन केलेला सर भारी चंद कोण सांगला एक एकल्याने सांचेळू कनिक ताई सांगचाव ऐकले पण गीता महात्मी वाजिताना फर्स्ट श्लोक सांगिले कसं म्हणारी गीता शास्त्रम इदम पुण्यम य पठ्ठेत प्रयत पुमान विष्णु पदवमाप्नोति भय शोकादि वर्जितः या भगवत गीता एक दिव्य शास्त्र या आम्ही केअरफुली वाचू का आणि अंतु दिल्ला शिलाय आदेश देवान कसा आदेश दिला की त्या आम्ही समजावून फॉलो करची कोरका म्हणून सांगा गीता शास्त्रम इदम पुण्यम हे एक पुण्य वाजूच म्हळारी दिव्य शास्त्रीय देवान स्वयं कृष्णान सांगिल तसल शास्त्र ते आम्ही फॉलो कोरका त्याचे इन्स्ट्रक्शन देवान सांगिल आशिल्ल्या म्हळ्यार कसला त्या आमगेल जीवनांतू आम्ही त्या केअरफुली वाजून
ते ऐकून अर्थ कोण घेऊन आमगेल जीवनांत अळवडिसूक म्हणून सांगता सचंगा त्यांना कसं जाता भय शोकादि वर्जिता वर्जिता म्हळ्यार वत्ता भय आणि शोक आमगेल जीवनांत आशिल तसले वत्ता आणि हंग सांगता की प्रभुपाद कसं म्हळ्यार आमगेल या जीवनांत आशिल्ल्या भय पुरा देखून आम्ही मुक्त जाताचे आणि आमगेल नेक्स्ट जीवन आध्यात्मिक जाता म्हणाले सांगितलं असं त्यांना एक कितले गोड विषय नवा एक आम्ही या भगवद्गीता वर्स बाय वर्स डिस्कशन एक ऐकूच मात नाही मग एक सांगचे आमगेल मिगेल प्युरिफिकेशनाक एक म्हाका भाग्य मेळलेलं असं सो आता मी आज सांगताची स्लोली आम्ही आमगेल्या आयचे श्लोकांतू कसं सांगला म्हणाला पळोवच्या वचा फुल ताजी पशी पुढे आम्ही एक ಸ್ವಲ್ಪ विषय पळय की भगवद्गीता एक बेसिक आणि फाउंडेशनल शास्त्र आणि या अर्थ कोण घेवची पळारी आमगेल्या आध्यात्मिक जीवनाक एक फाउंडेशन म्हळ्यार इट्स अ फाउंडेशनल फॉर आवर आध्यात्मिक जीवन श्रील विश्वनाथ चक्रवर्तीना वैष्णवाचार्य त्यांनी कसं सांगला म्हणारी एक भगवद्गीता एक भांगरा कर्ड आशिल म्हणके एक आता भांगरा कर्ड वैर एक मुच्चळ असता सकल एक मुच्चळ असता तसल नमून एक भांगरा कर्ड त्या भांगरा कर्डाचे फर्स्ट त्या मुच्चळ त्या एक दकुनु संचध्याय कर्मयोगा विषय सांगता मागीर ताजे नंतर त्यार दकुन 18 अध्याय त्या ज्ञानयोगा विषय सांगता आणि मध्येच आशिल त्या कर्डस पण आम्ही काही त्या भांगर दवरताची त्या 7 दकुनु 12 अध्याय भक्ती योगा विषय सांगता म्हणून अति तशीच आम्ही एक सँडविच पळेल म्हणून जाल्यार वैरी ब्रेड असता सकल ब्रेड असता मध्ये ताजे लायक रुचीचे फिलिंग असता तेन्ना आमकां रुची मस्त रुच जेवचे केन्ना आमी सँडविच करतना आमी त्या फिलिंग आवडटा फिलिंग त्या करतना त्या स्टफ्ड आयटम्स पळटा सँडविचा मध्ये तशीच मध्येच सेक्शन भगवद्गीता 7 दकुन 12 अध्याय भक्ती योगा ಬಗ್ಗೆ वर्णन केला योगा म्हळ्यार देवालोटू संबंध करचे आणि या संपर्क श्रवणम आणि कीर्तनमाचे मुखांतर जाल्यार अका भक्ती योगा म्हणटाची कृष्ण भावनामृतांतू देवाक भक्तीन संपर्क करचेची एक परम योगाची परफेक्शन म्हणटाची याची भगवद्गीतेचे महत्वाचे आणि आखिरीचे संदेश मेसेज गीतांतू मस्त विषय सांगला जाल्यार आवश्यक जावन कृष्णान सकड भगवद्गीते वाजूच जनाक आणि गीता फॉलो करतल्यांक भक्ती शिफारस करता सतनी हे भगवद्गीता आम्ही स्टार्टिंग पळयत काही सांगिला युद्धभूमीन सांगिला जाल्यार युद्धभूमीक संबंध पाविल श्लोक कितले आसा साधारण म्हळ्यार एक 15 जो 20 श्लोक असतल तांतू जाल्यार देव कृष्ण युद्धाच्या संदर्भादಕ್ಕೂನು त्या आमगेल्या जीवनाक संदर्भाक विषय वर्तात तांणी असल्या परिस्थितींतू वत्ता की आमगेल्या प्रत्यक्ष जीवनाच्या चर्चा थंय जाता कर्मयोग भक्तियोग ज्ञानयोग आत्माच विषय आत्माच विज्ञान सांगताची प्रकृतीचे 3 गुणा विषय सांगताची आध्यात्मिक जगता विषय भौतिक जगता विषय ताळमे समतोलन समाधान अशीच जीवनाक संबंध पाविल्या अनेक विषय भगवद्गीतेच्या संपूर्ण भगवद्गीतेंत चर्चा जाता असता अर्जुन तगेल कर्तव्य करचे गोंधलांत असताना तेन्ना कृष्ण ताका प्रेरित करता आणि प्रेरण दिवन उचित चेतनांतू
आसुनु वैराग्य आणि ज्ञान ಒಟ್ಟು तगेल कर्तव्य कोरच्या तशी करता तशीची आमगेल जीवनांतूय आम्ही मस्त वेळे गोंधळ पडताची मस्त नमने गोंधळ असता आमका मस्त कन्फ्युजन्स मस्त मिजरीज मस्त एंजायटीज तेन्ना आमका कोणेय पुणे उडगास कोरका की आमगेल कर्तव्य कसले राईट स्पिरिटान तो आम्ही आमगेल रेस्पॉन्सिबिलिटी कशी निभायसुका म्हणून आता एक एकल्याल कार्य विंगड विंगड असता आता अर्जुन क्षत्रिय तागेल कार्य कशें आशिल्लें युद्ध करचें आशिल्लें आता स्टुडंटाल कार्य कसलें शिकचें विद्याभ्यास करचें तशी भगवद्गीता आमगेल चेतनाक तयारी करून योग्य रितीन आमकां जीवन चलासुका म्हणून सांगून दिता भगवद्गीता आमकां आमगेल्या कसं म्हणचे त्या मनान तशिल्या पूरा संशय आणि गोंधळ दाखवून भायर काढता अर्जुन सुरवेर आम्ही पळयता की सुरवेर गोंधळ असता ताजे मागीर कृष्ण शरण जाता कृष्णाक गुरु म्हणून स्वीकार करता कार्पण्य दोषो म्हळ्यार श्लोकांत 2 अध्यायान पळयत आमी आणि भगवद्गीतेच्या आखिरेक नष्टमोह स्मृतिर्लब्धा म्हणता म्हळ्यार मिगेले पूरा मोह दाखून हांव भायर येयलो सकड हे गोंधळ पुरा गेल्ले त्वत्प्रसादान मयाच्युता कसं सांगता कृष्णाक तुमगेल दयेन पूरा संशय गोंधळ दाखून हांव भायर येयलो कृष्णा म्हणता अर्जुन भगवद्गीते आमगेल आशिल संशय सकड भायर काढता आणि आमगेल विचारांतू स्वच्छता हाडता सो आता मी लास्ट वीक पळेल की लास्ट सेशनांत पळेल की फर्स्ट श्लोका अध्याय 1 फर्स्ट श्लोकांतू धृतराष्ट्र संजयाक प्रश्न निमगिता आसा रणभूमीचे अंतू कसं जाल्लें मिगेल पुत्ताना आणि पांडुल पुत्ता त्यांनी कसं केल्लें म्हणून तशी दोन्ही श्लोकांतू संजयू रणभूमीत कसं जत्ता म्हळ्यार सांगू सुरू करता तिन्नीच्यानी संच श्लोक ताई दुर्योधनु तगेल पांडवा तंगेल सैन्याविषयी सांगता विवरण दिता तशी ती 7 दकून 9 श्लोक ताई दुर्योधनु तगेल सैन्याचे तगेल ओन स्वयं सैन्याचे विवरण दिता आणि धंचनी 11 श्लोकांतू दुर्योधनु दोन्ही सैन्या कंपेअर करता आता मी 12 श्लोकावरच्या 12 श्लोकांत कसं सांगता म्हळ्यार 12 श्लोकांतू अशी सांगितलं असं कसं म्हळ्यार तस्य संजनयन हर्षम कुरुवृद्धा पितामह सिंहनादम विनद्योचै शंकम दद्मौ प्रतापवान सो अशी दुर्योधनान सांगतारी तेदना कुरुवंशाच्या सगळ्यापशी प्राय आशिल्ले पराक्रमी पितामह भीष्मान सिंहा तशी गर्जन म्हणके शब्द कोरून तगेला शंख जोरान वज्जिले म्हळ्यार सांगता सांगा दुर्योधनान द्रोणाचार्या लागी तगेल सैन्य विषय ते कंपेअर करचे विषय पुरा उल्लोनो असता जाल्यार तेन्ना भीष्म एक अक्षरी उरलेना तो कसं करता डायरेक्टली तगेला शंकू काणू वज्जिता शंकू वज्जूच म्हळ्यार युद्ध आरंभ जावचे म्हळ्यार संकेत तगेल उत्सुक नात्वाक प्रोत्साहन दिवचाक भीष्म शंकू वज्जिता दुर्योधनाक उल्हास दिवचाक सिंहशी गर्जन कोरून शब्द करता आता मी देवस्थाना चमकलारी जो आम्ही घरांतूच आरती करताना फर्स्ट कसं करताचे आम्ही शंकू आरती करचे पुढे शंकू वाजिताची शंकू वाजूची म्हळ्यार या कसं म्हळ्यार आम्ही आता देवाला आराधन प्रारंभ करता असाची म्हळ्यार एक संकेत तेन्ना हांगा भीष्म शंकू वाजून हे संकेत दितास की कृष्णाल प्रती मिगेल भक्ती हांव म्हणजे भक्ती शूर जाता असं मिगेल भक्ती म्हणून
आणि इनडायरेक्टली तगेला नत्वाक सूचन दितास की जय जावचे आमक जय जावचे चान्स ना कसल्या म्हळ्यार कृष्ण विरुद्ध पक्षांत आस म्हण कृष्ण विरुद्ध पक्षांत असं मात्र नाही कृष्ण भीष्माला हृदयांत असं त्यांनी महाजन बार जनालंत एकले त्यांनी भीष्मा जलारी अंग जगत्य दकोच कतिरी कृष्ण दाखवतास की कितले शक्तिशाली जोवा पराक्रमी जोवा त्यांनी भीष्मावरी पराक्रमी असल्यारी शुद्ध भक्त असल्यारी जलारी तप्पू पक्ष घेतली म्हणून जलारी तागेल पराजय जगता कृष्णाक जगत्याक शिकोच्या आशिला तश जावनु त्यांनी या दाखयताची भीष्माल मुखांतर भीष्म पितामह दुर्योधनाला स्वभावाचे फेवर नाशिलेंची जलारी युद्ध करची तांगेला कर्तव्य आशिला ते हंग लास्ट श्रील प्रभुपादजी भावार्थन सांगता की but still it was his duty to conduct the fight and no pains would be spared in that connection. तशीची मुख 60ची 13ची श्लोकांतू तथा शंकाश्च बेर्यश्य ते म्हणता की त्याची नंतर भीष्मान शिवशी गर्जन कोरनु शंकु वाजितरी त्याची नंतर शंकु डोलु विगुल वज्जप आणि सिंग मला हॉर्न्स शब्द एक पंत ऐकू सूर्जल्ला and the combined sound was tumultuous म्हणून भीष्मान शंकु वज्जिला युद्ध भूमींतू आशिला मस्त सैनिकातनी त्याची नंतर तांगेल ते वाद्य शब्द करताची म्हणून 13 श्लोका सांगला तशी मुखार सुनू 14ची श्लोकांतू त्यांनी सांगता की तथा श्वेतेर हयेर्युक्ते महती स्यंदने स्थितौ माधवा पांडवाश्चैव दिव्यौ शंकौ प्रदद्मतुः अंग सांगता की विंगड कसं म्हणता विंगड दिक्कान दवे गोड्या त्यांनी तांचशिला श्वेतेर हयेर युक्ते मळारी श्वेतेर मळारी दव हये मळारी गोड धवे गोड्या त्यांनी तांचशिला एक विशाल रथांतू एक महान रथांतू बैसून आशिल्लींची कृष्ण आणि अर्जुन त्यांनी आपल्या दिव्य शंकू वाज्जिला म्हणून सांगता दिव्य शंकू एद्दोळताई अंग संजयन दुर्योधनाल पक्षा कसं जल्ल्या म्हणून सांगता असेल धृतराष्ट्राक ते बैसून आता तो पांडवाल पक्षांतू कसं जल्ल्या म्हणून सांगा तो सांगतास की महान रथारी कृष्ण आणि अर्जुन बसल्यांची रथाक धवे गोड चलायसित आसाची आणि कृष्णान आणि अर्जुनान तांगेल दिव्य शंकव वाज्जिला म्हणून अंग पळ दिव्य शंकव म्हणला भीष्म ना शंकू वाजिताना दिव्य मणी कसलं म्हणणारी त्यांनी विरुद्ध पक्ष दुर्योधनाल पक्षांत असाची अर्जुन कृष्णाल पक्ष अस तशी दिव्य म्हणला अंग या दिव्य शंकाचे शब्द अंग संकेत करतास की विरुद्ध पक्षाक जय मेलचा साध्य ना कसलं म्हणणारी कृष्ण पांडवा तंगेल पक्षांत अस अंग भावार्थांत दित्ताची श्रीला प्रभुपादजी त्यांनी की जयस्तु पांडुपुत्राणाम येषां पक्षे जनार्दनः म्हणारी जयस्तु पांडुपुत्राणाम पांडुपुत्रा त्यांनी खंडित जावनु जय जत्ताची इत्याक येषां पक्षे जनार्दनः कसला म्हणारी जनार्दन कृष्ण तांगेला पक्षांत अस वैयक्तिक जावनु पळेला त्यांनी अर्जुना लोटू ते रथारी
अर्थ सारथी त्या रथा सारथी जाऊन बैसून असायची. आणि कृष्ण कोण? देवोत्तम परम पुरुष. कृष्णान मुखार सुनो श्लोकान सांगोस अहम सर्वस्य प्रभवो. सक्कड मिगलद कुन्योच्या भौतिक आध्यात्मिक सक्कड आणि देवोत्तम परम पुरुष त्यांनी अर्जुनालोटू वैयक्तिक जाऊन ते सारथी जाऊन कृष्णालोटू अर्जुनालोटू बैसून असायची. तशी जाऊन खंडित पांडुपुत्रांक जय जत्ता केन्ना आणि कैताय देव असं की त्या पक्षाक जय खंडित असता. हंग म्हणला की माधवा पांडवाश्चैव. माधव म्हळारी त्यांनी लक्ष्मीला पती. आणि कसं दिला द हस्बंड ऑफ द गॉडेस ऑफ फॉर्च्यून. लक्ष्मी देवी हिगेला बम नाक्सोणू एकली असन. तशी जाऊन खई देव असकी तई लक्ष्मी देवी खंडित अस. सो या एक विषय आम पळयत. त्याची नेक्स्ट त्यांनी म्हणता की besides that the chariot on which both the friends were seated had been donated by Agni, the fire god, to Arjuna. So त्यांनी बैशील तसल त्या महारथे अर्जुना कोण दिलेला? अग्निदेवानं. ते कांडव प्रस्ताव उज्ज या प्रसंग जताना अग्निदेवानं तांका ते तंगेल गांडीव मागीर तंगेल त्या इनएक्झॉस्टिबल क्युअर म्हणतात त्या कसं म्हणतात बाण घालचे तसल त्या बत्तळीगे म्हणताची त्या आणि गांडीव तांका दिवचे असता तेमा रथू. सो त्या महान रथी अग्निदेवानं अर्जुना दिलेला. या संकेत करत की आता लक्ष्मी देव काय असं ते लक्ष्मी देवी असं आणि अग्निदेवान दिलेलं त्या महान रथारी त्यांनी बसल्यांची या संकेत करत की या रथू तिन्ही लोकांत इथे खै की सक्कड दिक्कांत विजय जावचे तसल सामर्थ्य असं म्हणून. तशी त्याच्यात तरी अंगा 15 आणि 15 श्लोकांत म्हणता की पांचजन्यम ऋषिकेशो देवदत्तम धनंजयः पौंड्रम दद्मौ महाशंकम भीमकर्मावृकोदरः. तशीच 16 श्लोक पळयाचे अनंत विजयम राजा कुंतीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुल सहदेवश्च सुघोषा मणिपुष्पकौ. अंगा 15 अंतू सांगला की भगवान कृष्णानं आपल्याला शंकू पांचजन्याक वज्जीला. अर्जुनान देवदत्त शंकाक आणि मस्त खत्तशिलो अत्यंत बलशाली भीमानं आपल्याला पौंड्र म्हणलेल्या शंकानं भयंकर शब्द केलाय म्हणून. अंका कसं म्हणलं पौंड्रम पांचजन्यम ऋषिकेशो. कृष्णाकांगा ऋषिकेशा म्हणला म्हणारी पूरा इंद्रियाच्या मालिक. मुख्यतः देव सकडाले हृदयांत अस कोण तक शरण जल्ला की तांगेल इंद्रियाक मार्गदर्शन तो दिता. या संदर्भांतू देव अर्जुनाल इंद्रियाक मार्गदर्शन दिता. तशी अंग कृष्णाक ऋषिकेशा म्हणून म्हणला. म्हणून अंग भावार्थान सांगताची अंग आम्ही एक सान म्हणजे काणी पळया. कृष्णाक हे 5 जन राक्षसाक या केला तसल काणी. कृष्ण आणि बलराम संदीपनी मुनीला गुरुकुलांतू विद्या शिकवताची. ते विद्या शिकून तरी त्यांनी तांगेल गुरुला म्हणता संदीपनी मुनालिगा तू आमका इतला ऐकून विद्या शिकेला गुरु महाराज तुका गुरुदक्षिण देऊ का नवा कसं जाई म्हणून तू निमगी म्हणताची. त्यांना संदीपनी मुनी तांगेल बायले लागी वचून ताज्या चर्च करताची कसं निमगूचे कसं करचे. तंक 2 जनाके कृष्ण आणि बलरामाला असाधारण शक्ती अर्थू जल्ला. त्यांनी अर्थ कोण घेतला की अन्य देवोत्तम परम पुरुष त्यांनीची
सो हंगे लागी आम्ही एक असाधारण जलल कार्य निमगू येत म्हणून सांगून तांनी 2 जण बामून बायले चर्ची कोरन तांनी कृष्ण आणि बलरामाला येऊन सांगताची संदीपनी मुनी सांगता कसं म्हणारी प्रभास क्षेत्रांतू निगल सान ಕೂತು खेळू चमकललो त्या समुद्रालागी खेळताना त्या उदकान बुडून तागेला मृत तो उदकान बुडून तागेला मृत्यू जल्ला म्हणून सांगताची तशी जावन तुम्ही ताका मागशी हाण दिव का म्हणून गीताची या ऐकताना कृष्ण आणि बलराम तशी जेव जायत म्हणून सांगून कूडले तशी जेव म्हणारी जायत म्हणून सांगून कूडले तांनी रथार बैसताची आणि प्रभास क्षेत्राक वताची थंय पावन समुद्र तटार तांनी चमकून येताना समुद्र देवता तांकां पळयता आणि थंय तांनी प्रकट जाता समुद्र देवता आणि देवाक कृष्ण आणि बलरामाक प्रणाम करताची तेन्ना कृष्ण सांगता की हंग बुड्डून गेलेले आमगेल गुरुले पुत्राक मागशी दी म्हणून सांग आदेश करताची तेन्ना समुद्र देवता म्हणटा हांव ताका व्हरनी 5 जना म्हणलेले राक्षसान ताका बंदी केला तो उदकाचे मस्त सकल आळ जल्लेले त्या उदकांत आसा म्हणून सांगता जायत म्हणून सांगून कृष्ण कूडले त्या उदकाचे डीप इन द वॉटर वचून 5 जण त्या शंका अंतू त्या राक्षसा मारता आणि त्या शंकू 5 जन म्हणाल राक्षस त्या मानुष्य त्या शंकू घेऊन येऊन तागेल रथार येता जाल्यार ते मारतन ते पळयत की त्या गुरुल पूतनात ते चेल्लो मेळना तांकां थंय देखून कृष्ण आणि बलराम यमराजाल जाग्याक वताची आणि यमराजाल थंय पावन कृष्ण होडान कंपन जेवतशी शंकू वाजिता त्या शंकाच्या कंपन ऐकूनच यमराजू कुडले येता थंय आणि आदरपूर्वक कृष्ण आणि बलरामाक स्वागत करताची आणि कृष्ण ताक सांगता की या कुडलेची तू गुरुला पुत्ताक मागशी हाण दी म्हणटा यमराजू चेल्ल्याक मागशी दिता आणि त्या चेल्ल्याक तांणी व्हरून संदीपिनी मुनी लागी दिताची सो या शंकू 5 जन्य कृष्णान वाजिल्या या श्लोकाच्या भावार्थांतू अशी सांगते देवान कोरच्या विंगड कार्य म्हळ्यार हांगाशी अकॉर्डिंग टू हिज डिफरंट एक्टिविटीज लॉर्ड हॅज डिफरंट नेम्स म्हणून देवान कोरचे विंगड कार्यानिमित्त ताका विंगड नाव असं म्हणून उदाहरण एक सांगला की मधुसूदना राक्षस मधुक मरला निमती सूदना भौतिक जीवनान पळया नाम आणि आम्ही कोरचे कार्य एका एक संबंध असना नाव कसकी असता कोरचे कार्य विंगड कसकी असता जाल्यार हांगा देवा तशें न्ही देवान कोरत्या कार्य आणि ताका मेळ्ळें नाव एक असता आणि गायेक आणि इंद्रियाक तृप्ती दिता ताका गोविंदा म्हणटाची वसुदेवाला पुत्र जावन प्रकट जाल्लो तशें देवन वासुदेवा म्हणटाची देवकीक अम्म जावन स्वीकार केल्या तशें जावन कृष्णाक देवकी नंदना म्हणटाची वृंदावनांतू सनपणेच त्या लीला कोरनो यशोदाक कुशी केल्या तशें जावन ताका यशोदानंदन म्हणटाची अर्जुनाल सारथी जाल्लो तशें जावन कृष्णाक पार्थ सारथी म्हणटाची अत्त युद्धभूमींतू अर्जुनाल इंद्रियाक मार्गदर्शन दिता कृष्ण ताका ऋषिकेशा म्हणून
सांगताची म्हणून हांगा भावार्थांतू सांगिल्लें आसा. आणि तशी ती हांगा सांगता की देवदत्तम धनंजय म्हळ्यार अर्जुनाक धनंजय म्हणून सांगला. अर्जुनान तागेल म्हालगड भावाला अगत्य असताना म्हालगड भावाक अगत्य असताना विंगड विंगड यज्ञ करूक ताका खर्चु पुरा असतना त्या खर्चु पुरा या जावचे खातीर तांणी मस्त संपत्तू ಒಟ್ಟು केलेले कोर्ण दिला तशें जावन ताका धनंजय म्हूण आपयताची. आनी भीमाक हांगा वृकोदरा म्हूण म्हणला म्हळ्यार मस्त खातलो आनी शक्तिशाली कार्य आशिल्लो. हांगा दिला हर्क्युलियन टास्क सच एज किलिंग द डीमन हिडिंबा. हिडिंबा मारलेला म्हळ्यार लेक हांगा मस्त राक्षस मारला ताणें जाल्यार हांगा मेन्शन करता सांगतात हर्क्युलियन टास्क किलिंग ऑफ हिडिंबा. राक्षसास लायक हिडिंबा. आता हिडिंबा आणि हिडिंबील कहाणी पळोवचे गेल्यार आमी आता लक्षाग्रहाक उज्जनी दिवन जातरी भीमा पांडवा तांणी तांकां विदुर तेदकून पलायन जावच्याक सहाय करता. तेदकून तांणी वतरी तांणी मस्त एक नमुने डीप फॉरेस्ट अंतू भोंवता आसताची. भीम कसं करता म्हळ्यार त्या फॉरेस्ट भोंवतान तांगेल्या त्या वाट पुरा क्लियर कोन दिवन फर्स्ट आनी तांकां वच्ची तशी वाट आनी समकोन दिता. आनी पूर जाताना कुंतीक हांगा बैसोन मात्यारी अर्जुना आनी युधिष्ठिर खांद्यार बैसोन नकुल सहदेवाक हांगा कुर्टार बैसोन धांवन घेवन वता आसता तांकां घेवन. आनी रात्री तांणी न्हिदताना तो न्हिदना तिला तांकां रक्षणे खातीर ते राबता. आनी ताका मस्त कोप येता इतले लायक ह्या अरमनेन तांणी आसूंक आशिल्ले इतले लायक राज्य अंतू त्या मांचार न्हिदोवंक आशिल्ले कसं जाल्ले पळंगा असल नमुन्याचे एक कांट आशिल्ले आनी एक कडेन ह्या अरण्यांतू राबची तशी जाली नव्हे म्हूण ताका कोप येता. तशें तो ते रक्षण करता आसता रात्री तेन्ना त्याची हांगा दोन भाव आनी भयणी राक्षस आनी राक्षसी आसताची हिडिंबा आनी हिडिंबी म्हणून. तांकां त्या मनुष्य जाल्यार मांसाच्या कोरंबोळ येता आनी हिडिंब म्हणटा की ओ मस्त काळ जायलेले आमी मनुष्याल मांस खायना तिला. हिडिंबी वचून आतां तांकां घेवन यो म्हणटा तांकां मारून मांस घेवन यो म्हणून. तेन्ना हिडिंबी थंय वता हाडूक म्हणून भावाले आदेश ऐकून. तेन्ना भीम थंय रक्षणेक राबून आसा सगळे त्या सौंदर्य पळोवन ती मोहग्रस्त जाता आनी तिका ती एक चंद बायल मनशाल रूप घेता आनी रूप घेवन येवन भीमाला सांगता की हांव तुका पळोवन मस्त आकर्षित जाल्ल्या आमी हांगा दाखून दूर वचा. हांव तुका स्वर्गीय एक अरमने कडेन पुरो व्हरता आमी थंय आनंद जावन आसुया यो मिगेलो तूं म्हणटा. तेन्ना भीम सांगता की तू कसं म्हण लेखला मिगेल अम्माक आनी भावा तांकां सोडून हांव तुगेलो तेत म्हण लेखला वा म्हूण बिश्टायता. तेन्ना हिडिंबी ती कितली भीमा सौंदर्य पळोवच्यान तूं मग्न जालाल की तिका थंय लागीं तांणी न्हिदलेले मनावचना ताण सांगता मनावता ती पळयता ओ एक प्राय जाल्यार बायल मनशी आनी 4 जन दादली मनशी न्हिदल्यांची. ती सांगता ओ जाल्यार एक काम करूया तांकां ओगी जागय हांगा लागीं मिगेले भाव तो मांस खाता तशें भयंकर राक्षसू तो तुमकां मारू येता तो तांकां जागे आमी वचा म्हणटा हांव तुमकां विंगड जाग्यार व्हरता म्हणटा. तेन्ना भीम म्हणटा हांव बिलकुल तांकां जागेना तांणी इतले पूर जावन न्हिदल्यांची तांकां लायक कोन्न न्हिदोच्या सोडी तूं आतां तांकां
अशी सांगून मग बाद दीत म्हण जाल्यार हांव तुका शिक्षा दिता बस ओगी हांग दाखून म्हणटा तेन्ना तेता दाखून कसं जाता म्हळ्यार हिडिंबाक मस्त ताळमी वता ही हिडिंबी वचून इतली वेळ जाल मू आनीकय मागशी न्ही कसं करतासी म्हण सांगून त्या माणसाच्या कोरंबळ येतास पळय त्या दिक्कान तेत तो आणि तांकां पळयतना त्या बहिणीन एक चंद बायल मनशेल रूप घेतला ताका त्या पळोवनूच कळटा बहिणीला उद्देश कसले म्हळेले आणि तो सांगता मिगेल आणि या मनशा तांगेल मध्येन तू कोण आयला की तांकां मारता म्हणून तू एक मूर्ख म्हणून बहिणी विष्टायता आणि तिका मारू येता तेन्ना भीम क्षत्रिय नवा बायल मनशाक रक्षण करचे तांगेल धर्म ताका ती कोण म्हण गोतना जाल्यार सांगता तू बायल मनशाल वयर हात घाल म्हण या तिका मारू आयली म्हण जाल्यार हांव तुका सोडा म्हणटा आणि हिडिंबाक धोरन कितली मीटर्स दूर व्हरता कसला म्हळ्यार अम्मान आनी भावात आनी उठाच्या नज्जा तांकां बाद जावच्या नज्जा म्हणून आनी हिडिंबाक भारी आश्चर्य जाता इतली शक्तिवान आशिल्ली कोण बा केन्नाय आमी म्हणल्यार भिवन धांवताची मनुष्य इतली बलशाली आसयो जाल्यार लढाई मारता भीमाक आनी हिडिंबाक घोर युद्ध लढाई जाता रूख पुरो पोड अनु तांणी लढाई करू सुरू करताची तेन्ना लागीं दाखून त्या शब्दाक कुंती आनी पांडवतांनी घरलेल 4 पांडवतांनी उठयताची आणि उठान कुंती एक बायल मनशी पळयता हिडिंबीक हे चंद रूपार असं कोण बाई बायल मनशी तिक निमगी तू कोण तू कसं आयल्या हांगा म्हणून त्यांनी जग पुरा विवरण कुंतीक आणि तेन्ना तांणी पांडवतांनी थंय वचून पळयता की भीमा आनी हिडिंबाक लढाई जातास तेन्ना अर्जुन अशी कुशालेक सांगता भीमा भीमा तुका मारू जायन म्हणून जाल्यार सांगा हांव तू उठायला हांव येवन ताका मारता म्हणटा भीमाक एक म्हणून जाता तो म्हणटा तू उठायला जाल्यार हितून थंय बसून हांव मारचेशील पळय थंय बरीस तू येवं नाका हांव मारता म्हणून म्हळ्यार अर्जुनाला हे कसं आशिल्लें म्हळ्यार उद्देश भीम ओगी मार अशी खेळण बसची नाका ताणी हिडिंबालो अर्जुनान तशी सांगिल्लेची भीम हिडिंबा काणू रुई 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 म्हणून सांगून शंभरी सुत्तू वयर गुंडायता आणि काण उडयता आणि धावन वचून तागेल फाटीर बसता आणि ताका फाटीर सम मारून मान घालता तसल नमुन्याचे पराक्रमी म्हळ्यार तसल नमुन्याचे हे हर्क्युलियन टास्क म्हणटा पळय शक्तिशाली कार्य भीम करत आशिल्लो तशी मुखार सून ताणें बकासुरा मारू आसा तशी मुखार सुनी मस्त राक्षस तो मारता तशी हांगा म्हळ्यार शक्तिशाली कार्य करत आशिल्लो आनी मस्त करत आशिल्लो प्रकोदरा हिडिंबा मारलेलो म्हणून सांगिल्लो आसा आणि नेक्स्ट श्लोकान तू 16 तू सांगला की कुंतीले पुत्र युधिष्ठिरान अनंत विजया म्हणाल शंकू आणि नकुलान सुघोषा म्हणाल शंकू आणि सहदेवान मणिपुष्पका म्हणाल्या तंगेल शंकू वाजिल्या म्हणून तशीची 17 आणि 18 श्लोकान तू अशी सांगता की काशीराज शिखंडी दृष्टदुम्न विराट सात्यकी द्रुपद द्रौपदी पुत्ता तन्नी पराक्रमी सुभद्रेल पुत्तान सुभद्रेल पूत कोण कोणी सांगूयात की सुभद्रेल पूत हरे कृष्ण हरि बोल यस अभिमन्यू तंगेल आपल्याला शंकू वाजिल्या म्हणून सांगता तशीची संजय धृतराष्ट्राक हंगे संकेत दितास की सकड कुरुवंश युद्धांतू नाश जाता धृतराष्ट्रान मन केलं जलारी तागेल्या पुत्ता तांक नियंत्रण करियत आशिल्ल्या तांणी करच्या या अधर्म कार्य ताणे उत्साह दिल्ल्या तांक रब्बयनी म्हळ्यार हांगा सांगताची तशी भागवत मानतू 2 स्कंद ऑलमोस्ट
49th की म्हणून चॅप्टर अध्यायन सांगता की एक वेळा कृष्णानं अक्रूराक हस्तिनापुरा पेटोच्या आसा. इत्याक म्हळ्यार धृतराष्ट्राक ज्ञानोदयक सांगू का अक्रूराना म्हणून. सो अक्रूर वचून धृतराष्ट्र सांगता रायानं तगेल सक्कड प्रजेक एकल्याक पळोवका, सक्कड प्रजेक रक्षण दिवका, तू पक्षपात करतास, पांडुपुत्रा तांकां आनी तुगेल चेडवांक समान पळयता तू तांकां रक्षण दिवका म्हणटा. तेन्ना धृतराष्ट्र कसं सांगतो गो तो स्वाम कृष्णा बुकान कसं भारी एक लायक अध्याय इल मोटिवेटेड धृतराष्ट्र म्हणून ते सांगता की मिगेले मोगा अक्रूरा तू सांगील उपदेशो लायक प्रभावी आसा लायक आसा. आता आकाशांत तू जग तसले मिंचू शी आसता जाल्यार मिंचू आकाशांत कितले वेळ आसता त्या मोडा भितर अशी झग म्हूण एक वेळ येता वता. तशीची अक्रूराले उपदेशू उपदेश म्हळ्यार मिंचूशी आशिल्ले उपदेशू धृतराष्ट्राले मोडा म्हणके आशिल्ले हृदयांतू एक सेकंड तितले ताई वर्ना म्हणलें ते लायकून विवरण दिला. तुम्ही कृष्णा बुक घेयाची तुमका भागवतम वाजूच्या कष्ट जाता श्लोक ट्रान्सलेशन पुरा म्हळ्यार एटलिस्ट आता कोणी कृष्णा बुक घेऊन तंतु वाजियाची काणी मुखांतर भारी चंद कोण सांगिल असते. धृतराष्ट्राला मोडा म्हणके आशिल्ले हृदयांतू या अक्रूरान दिलेले मिंचुशी आशिल्ले उपदेशू चड वेळ आसना. हांव तू सांगचे एप्रिशिएट करता जाल्यार मिगेले एक वीकनेस कसं म्हळ्यार म्हाका ते फॉलो करू जायना. मिगेल पुत्ता तांगेल वैरी आशिल्ले मोगा निमित्त म्हाका तांकांनी मिगेल भावाल चेडवांक समान पळोवचें जायना. सक्कड प्रारब्ध प्रकार निर्णय जाला हांव कसले करू जायना या परिस्थिती सम करूक म्हूण धृतराष्ट्रान म्हणून धृतराष्ट्राशी सांगता अक्रूरा लागीं. धृतराष्ट्रान हे परिस्थिती सम कोर आशिल जाल्यार कोर येत आशिल जाल्यार करनी. तागेले पुत्ताक तो प्रोत्साह दिता चमकलो. तशीच आईच्या लास्ट श्लोकांतून कसं सांगता म्हळ्यार आज आम्ही चर्चा करता तसं लास्ट श्लोकांतून सांगता की सगोषो धृतराष्ट्राणां हृदयानि व्यधारयत् नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलोऽभ्यनुनादयन्. म्हळ्यार विंगड विंगड शब्द ओडान जाल्ले आकाश आनी भूमी दोन्नींतूय या शब्द ऐक पडत आशिल्ले. या शब्द धृतराष्ट्र तांगेले पुत्ता तांगेल हृदय पावले आनी तांकां भंय जाल्ले. हांगा दिता कसं म्हळ्यार इट शॅटर्ड द हार्ट्स ऑफ द सन्स ऑफ धृतराष्ट्र. पांडवा तांगेल शंकू शब्द ऐकून धृतराष्ट्र तांगेल पुत्ता तांगेल हृदय म्हळ्यार एक तांगेलांतू मस्त नमने कंपन भंय जाल्ले. इत्याक हाक कारण पांडवा त्यांनी आनी तांकां कृष्णाल वैरी आशिल्ले धैर्य म्हणून दिता. दिस इज ड्यू टू दी पांडवास and their confidence in Lord Krishna. कोण कृष्णाला आश्रय घेतकी त्यांनी कंचे विपत्तींतू म्हळ्यार ऑब्स्टेकल्स कॅलॅमिटीजांतू असल्यार ताय कसले भिवका म्हणून ना. One who takes the shelter of the Supreme Lord has nothing to fear even in the midst of the greatest calamity. म्हणून हांगा सांगताची. आता हांव एक सान एक आता काणी सांगून हांगा मुक्ताय करता आयचे विराम दिता या चर्चेक. साना नमुने एक काणी कसं म्हळ्यार आता भीमा मस्त बल आशिल्ले स्वाभाविक जावन आता एक चेडूवांक तांगेले बल प्रदर्शन करचे म्हळ्यार एक इच्छा आसता. चेडू आसतना तांणी अशी फायटिंग्स केलेली म्हणके करताची जाल्यार त्या खेळ खेळारीची तांकां विंगड दिवक मारका कोरका म्हळ्यार उद्देश आसना.
केळारीची तशी जावन भीम कसं करता म्हळ्यार कौरवा तांकां अशी उक्कोळ्ळो पाण उड्डयत आशिल्लो खेळताची त्या कोणाकय एक नमुने हानी करनाशिल्ला म्हळ्यार हार्म करनाशिल्ला जाल्यार तांगेल अहंकाराक त्या कौरवा तांगेल अहंकाराक पेट्टू जात आशिल्ला कौरवा तांकां कोप येत आशिल्ला दुर्योधन आणि दुःशासनाक तांतूय मस्त कोप येता भीमाल वैरी तांकां मस्त झाळकपिशी असता कसं म्हळ्यार आमगेल मोग पुरा ह्या पांडवाल निमती सगळे भीष्म द्रोण त्यांनी पुरा आमगेल मोग वांटूच तशें जालें तांगेल ओटू आमगेले या राज्य तांगेल ओटू आमी वांटूच तशी जाता तशें म्हणून सांगून तांकां मस्त झाळकपिशी असता त्यांनी या खेळ म्हणून लेखनाची त्यांनी एक वेळार दुर्योधन कसं निर्णय करता म्हळ्यार हांव विष दिवन भीमाक दिवशी मारता म्हणून तेन्ना तांणी चेडू हांव आयकलेल्या प्रवचनांत तशें सांगिल्लें की तांणी त्या टायमार गुरुकुल थंय वचनीची द्रोणाचार्य थंय तांची ह्या विद्या दिवच्याक त्या राज्यात त्या टायमार येयनी तांचे पयस फुडें दुर्योधनाक सक्कड पांडवा तांकां कसं करता म्हळ्यार जेवणां आपयता चकडांक आणि ताणें विशेष जेवण भीमाक तयार करून दवरता दुर्योधन सांगता की भीमा तुका काण म्हळ्यार मस्त खुशी नव हांव स्वयं तयार केला म्हूण सांगून भीमाक अशी मोगान म्हळ्यार बद मोग ना एक नाटकीय टायप एक मोग करून ताका स्वयं दुर्योधनूची वाडता भीमाक तांतू ताणें विष घालला ते विष कसं म्हळ्यार 1 डझन जना मारची तसल एक पावर आशिल्ली तांणी शक्ती आशिल्ल्या तसल नमने विष घालून दिल्लें ताजे नंतर जेवण जातर सक्कड चेडू खेळू वताची भीमूय वचून खेळता तेन्ना दुर्योधन आश्चर्य जाता की अरे हांव दिल्लें विष जो काम करता ना की कसं भयावस्था म्हणून म्हळ्यार भीम तितलें शक्तिशाली की ते विष तागेल्या शरिरांतू स्लोली रिएक्ट जाता आशिल्ला मस्त गंटी नंतर विषा प्रभाव भीमाल वैर जाता भीमा तेन्ना निद्धता विंगड पांडवाज आणि कौरवाज खेळता असताची त्यांनी खेळता रपताची तेन्ना दुर्योधन आणि दुःशासन कसं करता म्हळ्यार हे निद्दल तसल्या भीमाक वावन व्हरून दोरीन गट्टी बांदून घालताची आणि गंगांतू उडयताची दुर्योधनाले क्रूर कार्य आमी हांगा कसले म्हळ्यार पळयत सान चेड आसतनाची थंय देखून गंगाच्या प्रवाहांतू होळून भीमो नागलोक पावता थंय मस्त भयानक कार्य जालेले नाग असताची तांणी पळयता की एक मानव शरीर हांगा ह्या होळून आयला ते पळोवन तांणी भयान आनी आजेन एक नमुने ताका त्या भीमाल्या शरिराक चाबूसूर करताची ते चापतना त्या विष त्या शर्पान चाबिल्लें आशिल्लें विष आणि तागेल शरिरांतू त्या खाण जाल्लेलें आशिल्लें त्या विष आसा पळय त्या ओट्टू जावन कॅन्सल जाता म्हळ्यार त्या सर्पान दिल्लेलें आशिल्लें विष चाबिल्लें आशिल्लें विष एक एंटीडोज अशी वर्क जाता भीमाल वैरी आणि भीमाक तदनंतर जागोर जाता तो पळयत की ओ हांव उदकांत आसा आणि सक्कड सुत्तमुत्त पळयल्यार सरप आसाची तागेल सक्कड भल घालून तो दोरी दखून सोडवान घेता आणि सर्पाक पुरा एक काण उडोवन सोडता आणि पाया पंदा घालून हे करता तेन्ना त्या सर्पा तांकां पुरा आश्चर्य जाता अरे हे मानव कसं नमुन्याचे बा आमी एक वेळ चाबल्यार जिवंत असनाची आमकां पळयल्यारीची भिवून सकड धांवन वताची तसल नमुने ह्या भयंकर मनुष्य कोण म्हणून तांणी धांवन वचून सकड तांगेल नायक वासुकी सांगताची तांगेल ओटू तांगेल्या वासुकी लोटू तांगेल एक जनरली असता अर्का म्हळ्यार मुख्यस्ती असता थंय अर्का पुढे भूनिवासी आशिल्लो आतां नागलोकांत आशिल्लें तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार थंय
वासुकीला वचून त्यांनी सांगताची आमक सहाय कोरका नाही का तुम्ही कसं म्हळ्यार यशस्वी जल्ला म्हणून. सो वासुकी आणि अर्क ते येऊन पळयताची आणि भीमाक पळयताची. भीमाक त्यांनी पळोवन तांकां परिचय दिताची आणि भीमाक पटोवन दवरन हे करतात त्यांनी. वासुकीक खुशी जाता. भीम आमगेल्या लोक आईलस ताका आमी भांगर आणि वस्त्र दिवन आदर करूया म्हणता वासुकी. त्यांना अर्क म्हणता की आम्ही ताका वस्त्र आणि भांगर दिवचे बदलाक श्रेष्ठ शिल्या अमृत दिव्या आमगेल्या नेक्टर दिव्या म्हणता. आणि भीमाक तांगेल्या अरमनेक व्हरून तागेल मुखारी अमृताची त्या कळश दवरताची. आणि या कसं नमुन्याचे अमृत म्हळ्यार या स्वर्गाच्या या म्हणता आपला हर्ब्जान केल्लें तसल अमृत. आणि या कोण अमृत घेता की पिता की तांगेल शरीर मस्त एक नमुना हत्तूरशी थंडर बोल्टशी जतके शक्तिशाली जाता के तांणी. भीमा ताजे मुखार बसता प्रार्थना करता आणि एक कळसो त्या अमृतकान पिता. एक कळसू मात्र नाही गट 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 म्हणून अनेक कळसू पिता. ताजी नेक्स्ट अनेक पिता तशीच 8 कळसू पितके. नागा तांकां आश्चर्य जातके. आणि ते इतली हेवी असतकी त्या नेक्टर म्हळ्यार ताका जीर्ण जेवच्या करताना न्हिदोका ताका न्हीद येता तेन्ना अर्क आनी वासुकी कोरनू ताका रॉयल बेड प्रिपेर करून दिताची. थंय तो न्हिदता आणि तो 8 दिवस न्हिदता. ताजे नंतर तो उठयतना तागेल शरीर संपूर्ण जावन 17 वर्षी जाल्लाके. आणि ताका थंय 10,000 असतील बल प्राप्त जाल्ल्या म्हणून सांगिल्लें आसा. हांवें कसला सांगिल्लें हांगा म्हळ्यार अंत आमी पळयत की देवाल रक्षण अस म्हण जाल्यार कसं नमुन्याचे एक महान व्हड नमुन्याचे एक कॅलॅमिटी आयल्यार ताई देव कशी रक्षण करता म्हणून. दुर्योधनान हांग भीमाक मारू पळयलेला जाल्यार हांगा कसं जाता भीम आनेके बलशाली शक्तिशाली जाता. हांगा कुंती आणि पांडवाज भीमाक सोदिता आशिल्लींची. कुंती विदुरा तागेल दुःख सांगताची. तेन विदुर तांक समाधान दिता व्यासदेवान आशीर्वाद दिल्लेलो आसना तू कांय भिवू नाका तो येता म्हणून. तेन्ना भीम संपूर्ण शक्तिशाली जावन 8 दिवसानंतर थंय येता. तांकां पळोवन ते खुशी जाता. तांणी ताका भीमा कुंतीक जाल्लेलो आशिल्लें सकट सांगता. सो हांगा आमी पळयत की कृष्णाला एकल्यान कृष्णाला आश्रय घेतल्यार तांणी खंयचेय विपत्तींत आसल्यार तांणी भिवक म्हणून ना. देव तागेले अचिंत्य जावन तागेल्या भक्ताला रक्षण कशी करता म्हळ्यार आमकां तो कळता. पांडवा तांणी असोची तांगेले उदाहरण घेतल्यार आमी पळयत तांकां कितले कश्ट जाल्ले जाल्यार कृष्ण तांगेले आशिल्लो. तांणी खंयचेय एक कश्टाक भिनींची. पांडवा तांणी कृष्णाला आश्रय घेतला. भीष्म दुर्योधना कौरवा तांणी शंकू वाजिताना पांडवास तांगेल्या हृदय तू भंय जायनी. त्याची कृष्णाला आश्रयान जाल्यार कशी भयांत आसताची म्हणून या श्लोकांतू कौरवास तांगेल्या हृदयांतू पांडवास कृष्णाला आश्रय घेनी जाल्यार कशी एक भयांत आसताची म्हणून आमकां हांगा मनावता की कौरवा तांगेल हृदय पांडवा तांगेल शंखनादाक ऐकून कशी भय तांगेल हृदयांत उत्पन्न जाता. त्याची पांडवा तांगेल हृदयांतू भीष्मान दुर्योधनान पुरा शंकू नाद करताना भंय जायनी म्हळ्यार आमकां मनावतांतू या श्लोकांतू. तशीची आजी या आईची या श्लोका कन्क्लूड
कोरच्याक एक सान नमने समरी कसं म्हणारी आम्ही 12 आणि 13 श्लोकांत पळेल की पितामह भीष्म शंकू वाजिताची आणि त्याच्यानंतर मस्त ढोल शंकू एक पण शब्द करून सूर केल्ल्या म्हणाला सांगितल्यास 12 आणि 13 श्लोकांतू आणि 14 आणि 18 श्लोक ताई कृष्ण आणि पांडवातांनी आणि मस्त सैनिक तांगेला शंकू रणरंगांतू वज्जिल्या म्हणाला आता लास्टाच्या श्लोकांतू 19 पांडव ತಂಗೆಲ ಶಂಕನಾದ ಐಕುನು ದುರ್ಯೋಧನ आणि ತಂಗೆल पक्ष ತಂಗೆಲ धृतराष्ट्र चल्ल्या ತಂಗೆಲ एक हृदयांतू कंपन भई उत्पन्न जल्ल्या म्हणाला आम्ही 19th श्लोकांत पळयताची सो अंगा विराम दिता सांगिल असेल कसले चूक्यस म्हण जलारी मक माफ कोरका वांचा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा हरे कृष्ण माताजी भारी चंदकन सांगलो तुम्ही ब्युटिफुल एक्सप्लेनेशन दिले भगवद्गीते ऐकूचे आणि ते प्युरिफिकेशन करून घेवचे अति मुख्य ते आमकां मायान शोकान मुक्त करून नेक्स्ट लायफान तो आध्यात्मिक पथाक वचपाक हेल्प करता तशी कृष्णाला आश्रय घेतील निमित्त आमकां खंयचे शोकान बी आमी भायर येविता म्हणगे न्हू तुम्ही लायकन आमकां सांगून दिले मस्त मस्त धन्यवाद तुमकां माताजी कोणाक कसले क्वेश्चन निमगुचे असवे हरे कृष्ण माता जी दंडवत प्रणाम हरे कृष्णा माताजी दंडवत प्रणाम थँक्यू सो मच माताजी लायक करून तुम्ही सेशन घेतिल्लें आसा म्हाका एक सांचे डाऊट आशिल्ले आय मीन हांव चूक करच्या कबी फाव हे तुम्ही आतां लास्ट हे भीमाल वर्णन कोण सांगिल्लें न्हय ताका 10,000 हत्तील बल आनी आयिल्ले आनी गंगान ताका घालिल्ले म्हळ्यार गंगे भितर ताका डुबयले पुरा हे स्थान आशिल्ले तेन्ना दोनूय तो कृष्णाला आश्रय घेवन आशिल्ले म्हळ्यार आता तुम्ही हे उदाहरण दिल की आम्ही जर कृष्णाला आश्रय जर घेवन असल्यार आम्ही खंयचे शोकांतू भायर येवचे शकता आम्ही खंयचे कश्टांतल्यान भायर येवचे शकता म्हणून तुम्ही सांगिल्ले हे आणि हे इन्सिडेंट ताण सान आशिल्ले तेन्ना जाल्ले म्हणून सांगिल्ले न्हय तुम्ही तेन्ना हे कौरवान सानपणारी केन्ना ताका विष आनी दिवयले तेन्ना कृष्ण थंय उपस्थित आशिल्ले म्हाका ते एक विचारचें आशिल्लें म्हळ्यार ते लिलेन तू कृष्ण उपस्थित आशिल्ले हे कृष्णान ते कशी ती लील तशी अरेंज केल्ली की तांणी दुर्योधनान ताका थंय व्हर पसून म्हळ्यार अशें बेभान करून आनी मागीर बांदून आनी उदकान घालचे ते पुरा कशी म्हळ्यार लीला अरेंज केल्ले म्हणून जस्ट मागीर आउट ऑफ क्युरियोसिटी हांव विचारत आसा I have heard about this लीला but I'm not sure की तेन्ना कृष्ण थंय उपस्थित आशिल्ले की ना म्हणून म्हाका गोत नाशिल्लें म्हणून हांव जस्ट ट्रायंग टू गेट इट क्लियर्ड हरे कृष्ण माताजी मग अर्थ जलाल प्रकार कसं म्हणारी कृष्ण आणि पांडवाज दे आर बॉर्न डिवोटीज म्हणाला आता भगवद्गीता श्लोकांतू कृष्णान मागीर म्हणून आसा अर्जुनाक की आम्ही कितली जन्म पुढ्या घेतला तू कुडगास अशेसना जाल्यार म्हाका ताजी उडगास आसा म्हणून सांगिल्लें आसा सो तांणी ते लिहिलेन तू तांणी त्या टायमाक कृष्णाक मेळटाची ते लिहिले जाताना तांणी कृष्णाक त्या टायमा मेळटा आता पांचजन्य म्हळ्यार शंकाचे आता एक उदाहरण दिता न्ही पांचजन्य स्पिरिच्युअल वर्ल्ड आशिल्लींची आनी एक पर्सन एक आत्ता कृष्ण आत्तांत नारायण आत्तांत आसताची जाल्यार तांणी मस्त प्राऊड फील केला निमती तांकां या लक्ष्मी देवी शाप दिवन हांग येता 5 जन ते लिहिले जाताना तांणी ताजे नंतर त्या गुरुल पुत्र हाडू वताना कृष्ण तांकां मारून ते शंख 5 जन शंख मेळटा सो ते लिहिले जाताना कृष्ण आनी तांगेल्या त्या पार्श्वत ओट्टू मेळटाची सो दे आर बॉर्न डिवोटीज म्हळ्यार म्हाका अर्थ जालेला आनी कोणेय सिनियर सांग कसले ऍड करचेस म्हण जाल्यार प्लीज तुम्ही ऍड करूयात I hope they are born devotees. I totally agree with you.
मात्र सुरवेक अर्जुनान केन्ना महाभारता सॉरी केन्ना भगवद्गीता आयकता आनी केन्ना विश्वरूप पळयत पळय तेन्ना माफी मागता न्हय अर्जुन कृष्णाक की हांव अननोइंगली हांव तुमकां मस्तची आय बिहेव्ड लायक अ सिंपल फ्रेंड जेव्हा हांव तुका इन्सल्ट बी केली आय वॉज नॉट नोईंग हू यू वेर अशें न्ही पुरा म्हूण म्हणिल्लें आसा सो इट माइट बी की नंतर तो टोटली सरेंडर जावन डिवोटी जाल्लो आसा पयली एज अ फ्रेंड एक फास्ट फ्रेंड म्हणून आशिल्लो चेपास न्हय आनी हे भिमाल मात म्हाका हे इतले डाउट आशिल्ली की सांजपण दोनू तो कृष्णा तितल्याची अर्जुन आवडटा अशें म्हणून आसा कृष्णा हे भिमा आवडटो बी आशिल्ले की कितें म्हूण म्हाका जावप तितल्याची but in anyways you cleared ki Krishna ankarshi hi pura leela as you said ki tangel pura arrangement so urta mun sangal neva tumhe so in a way you have already cleared my doubt आता एक ह्या सांगची जाल्यार माताजी भीष्म के सांदकुनु तनी कृष्णाक मागीर नव्हतानी पळोवचाय भीष्म इज ऑल्सो शुद्ध भक्त तांणी why तांणी मेळचे कृष्णाक मागिरेची but the devotion towards Krishna was always in him. It is eternal, Jaunashila. why So Pandavas तशी त्यांनी born devotees त्यांनी devotees ज्याला त्या past times जाताना त्यांनी ओट्टू जाताची पार्षदा त्यांनी म्हणाले. I hope Mataji it is I know it is very much with the answer. But it was just out of curiosity I asked, nothing else. Lecture, it was like I went to some other world. Like on past times, no, you took us to a different world along with every shloka meaning. Thank you so much, Mataji. Senior son कोणी add करत I think Ravipati Prabhuजीना hand raise केलेला शिला. Hare Krishna मध्ये I wanted to add actually. Yes, Prabhuji, please. माताजी तुम्ही जे सांगलेलं नव्हे ऍक्च्युली हिज होलीनेस भक्ती चारू महाराजांनी तेच सांगलेलं आहे की दिस इज ऑल रचना ऑफ कृष्णा ओनली and their Pandavas are playing a part. They are all devotees of the Lord, like Yashodama and everybody. So they are all playing the part of the Lord, and so accordingly, each Leela. So it is not necessary that Krishna might be there with them all the time, but they are part of the Leela. This is what I understood. So I wanted to just add. Thank you, Mataji. Very nice question, actually. Thank you so much, Prabhu. Thank you so much for clearing that out again. Thank you so much, Prabhu. Thank you, Prabhuji. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Mataji. Like and explain केलेला का तशी आईची सेशन अटेंड केलेले पुरा जनाक हांव अनेक पाटी धन्यवाद सांगता तशें वेडनेसडे 21 डिसेंबराक चॅप्टर 1 20 to 27